गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. मडगांवच्यो उक्त्यो सुवात्यो बुरश्यो जाल्यात. नितळ वातावरणांत बसून खातले जाल्यार तशी अवस्था ना. दक्षिण गोंयांत अजून मेरेन FDAन ऑफिस घालूंक ना आनी देखून कामां चालीक लागूंक नात. संबंदीत यंत्रणा मडगांवच्या बुरश्या जाल्ल्या उक्त्या सुवातांची दखल घेतली. नितळसाण जाग्यार पडटली. गोवा कॅनान अपेक्षा उक्तायल्या. गोवा कॅनान मडगांवच्यो कोयर उडोवन बुरश्यो जाल्ल्यो आनी भलायकीक धोकादायक जाल्ल्यो कांय सुवातो भलायकी विभागाक दाखोवन दिल्यो. ट्रॅफिक पुलीस, अन्न विभाग, हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आनी मडगांव पालिका मंडळान वेगवेगळ्या सुवातांनी वचून पळोवणी केली आनी सुदारणा करपाची गरज आशिल्ल्याचें मान्यय केलें. संबंदीत यंत्रणा वेळवेळार इन्स्पेक्शनां करपाक कमी पडिल्ल्याचें गोवा कॅनाचो निमंत्रक रोलंड मार्टिन्सान सांगलें. The South Goa office of FDA has not been opened. We will again make a representation to Ma'am Jyoti Sardesai, Director, to see that the new South Goa office, which was delayed for a long time because of staff and other matters, it's already fully furnished. And म्हाका दिसता ह्या old collectorate building on जर office उगडटलें जाल्यार the inspectors and all will be closer to this bus stand and we will get better service from it. So that by 7th of June कितें तरी डिसिजन FDAन घेवचें म्हूण आमी मागतले. मडगांवच्यो कांय सुवातो फूड हब म्हण वळख तयार करपाक लागल्यात, पूण थंय बऱ्या वातावरणांत बसून खावपाची सोय ना. FDI आनी हेर संबंदीत यंत्रणांनी जतनाय घेवची अशेंय गोवा कॅनाच्या रोलंड मार्टिनान मागले. तेच बरोबर भलायकी अधिकाऱ्यांनय सुदारणा जावपाक जाय हे मानून घेतले. पळयात. Today's site inspection which is being held at Margaon Old Bus Stand has been held after Goa Can wrote to the health officer identifying certain broad issues, that is garbage dumping and unhygienic conditions. Our purpose of asking for the site inspection was to bring all the allied departments together. So today we have had the representation from Traffic Police, Directorate of Food and Administration, Horticulture Corporation of Goa and Margaon Municipal Council. We have also are going to request the help of the Civil Supplies and Consumer Affairs Department. So today, the inspection, we have seen that there has been a breakdown in terms of regular inspections, both from the MMC, FDA and Urban Health Center. So we have asked them today to conduct entire drive, getting all the details, and we are preparing a proposal wherein we will be identifying like this a map with the enclosed area showing all the stakeholders who are there. Now, if you see, it is a very prominent area in Margaon. Now, there are problems of accident vehicles here. So, we are going to recommend to the collector to consider this as a area for food, as a food hub. So, as a food hub, what are the requirements? It is already you can see a city bus stand. So we will write to Director of Transport to improve the conditions for the drivers, conductors and passengers to sit down. There is no sitting area, proper sitting area. As far as the horticulture unit is concerned here, outlet, we have already written to FDA. I have suggested 5 units in South Goa district and 5 in North Goa will be considered as a model units. So we are going to suggest to make this one, which is already here, as a model unit. So it will follow all the procedures, because if you see, the structure is given by the horticulture unit. This is not a private one, it is given by the horticulture unit. So there are a lot of new procedures that come. You have to compulsory display your email ID and phone number for consumer complaints. Secondly, all the food establishment will come under new protocols of the FSSAI. For example, one samosa vikta, one batata vikta, and he is not doing it on his own, then he has to put on the tray mobile number, license number and date of consumption. So these are all the new provisions. So as per the new provisions, we understand that these people have been doing business for many years. We respect that, and we are here to improve business, because if business improves, customer will get better service, consumers will definitely 100% benefit. Bus stand opposite to the police station, and I'm fully satisfied with the needs to be improvement has to be done. There is a garbage, and then there are gadas are running, probably without the proper permission from the health and the food and drug. So I think we are going to the routine investigation and put that, and we'll suggest them how to improve them. It is just to not cause obstruction to them.
but if they are finding short of having a sentry card over the disposal, we coordinate with the municipality and food and drug also and issue necessary under public health act, we issue notices also. First thing, our aim is to make this in a hygienic condition as it came on the paper also. How to improve? Sir, I'm even planning to have a one training sort of on a hygiene product at the health department in our urban health center Margam in shortly within this month. I think this is a priority because many people who come here, bus stand is there, and I also as a health officer I feel the sanitation has to be improved so that our citizens also get the proper food benefit. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. मंत्र्याक सवाय भितर उदकाच्यो बाटल्यो दिवपाक शकतात. सोपूत विधीचेर 5.5 कोटी मोडपाक शकतात. तर सवाय गॅस कित्याक दिवपाक शकनात? आम आदमी पार्टीच्या महिला विभागाचो सरकाराक हो प्रश्न. सरकारान गोंयकारांची लूट चलयल्या. खास लोकांचे हे सरकार परत येवपाक फावना, आपान म्हळां. LPG सिलिंडर हिसपा भायर वाडला. एक तर कोरोनाचे दीस बहुतेक जाण बेकार पडल्यात. कांय जाणांच्यो नोकऱ्यो गेल्यात. पेट्रोल वाडला, आतां गॅसय हजारा वयर गेला. चड हाल जातात ते तडजोडी करून संवसार चलोवपी बायलांचे. गॅस दर वाडीचो पयलो हुलोब लागतात तो तेंकां. बायलांची अवतिकाय सांगपाची जाल्या कितली म्हारगाय गे सायबिणी. संवसार कसो करचो आमी ही फुगडी कानात घुमता. आम आदमी पार्टीच्या वुमेन सेलान मडगांवां खर निशेध उक्तायलो. गॅस आणि पेट्रोल जे वाडयल्ले आसा आणि ताका लागून सगळी म्हारगाय जी वाडलेली आसा ती तेंच्यांनी कमी करपाक लागून आम आदमी पार्टी प्रोटेस्ट मारता ह्या सगळ्या म्हारगायेचेर आणि तांकां रिक्वेस्ट करता, सरकाराक रिक्वेस्ट करता, BJPक रिक्वेस्ट करता की ताणें हे पेट्रोलाचे प्रायस जे आसा ते हायक केल्ले आसा, LPG गॅस प्रायस जे हायक केल्ले आसा ते ताणें कमी करचे आणि सामान्य जनतेक आदार दिवचो. गॅसी म्हारगाये पासून कॉमन मॅन आमगे कॉमन मॅन आहा तो तांकां 1000 प्लस अफोर्ड जायना. जॉब्स केलो हाय स्टील कॉमन मॅन अजून सफर जाताय बिकॉज वी हॅव नो जॉब, देर इज नो वे ऑफ इनकम. तरी गव्हर्मेंट शूड अंडरस्टँड आम कितकोन हे पयशे एकठांय कोतले. हे सगळे सिलिंडर आणि इलेक्ट्रिसिटी बिल, फ्यूल प्रायसीस, गॅस पेट्रोल घालपाक गेल्यार कितू म्हारगाय जायना. बाय द टायम आमी हिंगसान मारगांवसान गारवय ते पोतून येता 100 रुपीज 1 लिटर गेलो. आय डोंट नो वॉट दीस गव्हर्मेंट इज अप टू. आणि आमकां लुटून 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 आमकां रस्त्यार हाडटले आणि इकॉनॉमी सारकी काबार केली. As a housewife, this rise in prices is really affecting everybody, especially the common man, because not everyone can afford when the prices are really going up. I mean, the government has to look at the giving some subsidy for the essential commodities, and the government is doing is taking care of the ministers. Yes, kal aikla about they are taking care of the ministers, like 850 rupees mineral water they can give the ministers who are coming from their this, but as they have to look after us as common people to give us the essential subsidies and giving us some relief. आम्ही पळयलें की एक खास आदमी जे आसा, जे आमदार, मंत्री आणि सेंट्रल मिनिस्टर जे हांगा येता, 850 रुपयाचे एक उदकाची बाटली तांकां, जशें नॅन्सी बायन सांगलें की 850 रुपया एक उदकाची बाटली हे मिनिस्टर पिता. आणि आमी सामान्य लोकांनी कितें करपाचें? आमकां नळाक धड उदक येना, आमकां धड लायट सारकी आसना आणि रेटी वाडत आसा. ह्या परिस्थितीन लोकांचे हाल करपाचे हे BJP सरकारान थारायला आणि लोकांचे हाल जायत आसा. 5.5 कोटी रुपया जेन्ना सरकार स्वेरिंग इन सेरेमनीचेर मोडटा, शपथविधी हेचेर मोडटा, कार्यावळीचेर मोडटा, तेन्ना सामान्य जनतेक कळपा जाय की हे जे सरकार BJPचे आयला हे सामान्य जनते खातीर येवना, हे फक्त खास लोकां खातीर आयला. आमी मागता की जे प्रॉमिस BJPन इलेक्शनाच्या पयलीं केल्लें की 3 सिलिंडर फुकट दितले म्हणून, आणि त्या प्रॉमिसाचेर ह्या BJP सरकारान यू टर्न मारला आणि हे 3 सिलिंडर सगळ्यांक मेळपाना म्हणून आतां जे सांगला, हे लोकांनी लक्षांत दवरचें की हे सरकार फक्त यू टर्न आणि यू टर्नूच मारता आणि हेजे मुखार BJP कोणूच लागीं करूं नाका, इतलें जावं मागता. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.
गोंयांत पर्यटनाच्या मळार गर्दी आनी प्रतिसाद वाडपाक लागला, पूण कांय कडेन गैरसोयीक तोंड दिवचें पडटा. देखीक दाबोळी विमानतळाचेर पर्यटकांक आनी खास करून विमानतळाचेर काम करप्यांक रस्तो हुबतना भोव त्रास जाता. थंय पांयपूल नात. सरकारान हे प्रश्न बेगोबेग जाग्यार घालचे थळाव्यांनी मागलां. एअरपोर्टाचं मेजर जंक्शन हांगा मेजर ट्राफिक हे जाता, पूण हांगा एक मेजर प्रॉब्लम हा की एअरपोर्टार जे हजारांनी 5,000 10,000 लोक जे येतात ते हांगा जेन्ना हांगा जे क्रॉसिंग करतात तेन्ना खूबच त्रास जावपाक लागला. एअरपोर्ट ऑथॉरिटी तशेंच आमच्या नॅशनल हायवेन बरी हे केले, ग्रेड सेपरेटर बांदलो, पूण ग्रेड सेपरेटर फॅसिलिटेट करता फक्त टॅक्सी आणि जे कार्स येतात तेंच्या खातीर, पूण जे नॉर्मल पॅसेंजर्स नॉर्मल जे ट्युरिस्ट येतात तांकां हांगा क्रॉसिंग करपाक जायतो त्रास जावपाक लागलो आसा. हांगा जे झेब्रा क्रॉसिंग आसले पूण ताका हांगा सिग्नल नासल्या कारणान ते झेब्रा क्रॉसिंगाचे कांयच फायदो जायना, कित्याक की हांगा जे व्हेहिकल्स येता हेवी व्हेहिकल्स तशें नॉर्मल व्हेहिकल्स पळयत जाल्यार स्पिडीन येतात आनी जेच्या करून ट्युरिस्ट आनी जशे एअरपोर्टार जे हजारांनी लोक जे कामाक आहात तांकां आयच्या दिसा त्रास जावपाक लागलो आसा हांगा क्रॉस करपाक. ही स्टोरी करपाची कारण म्हटल्यार काल रातची एक एक्सिडंट जालो, हांगा एक्सिडंट जाला आनी एका दुखापत जाली, कित्याक की हांगा जे ट्रॅफिक वयता एकदम स्पिडीन वयता, कित्याक की हांगा हायवे आसा आनी हायवेचेर स्पिडीन वयपाचें अशें म्हणटात. पूण स्पिडीन वयतल्यार हांगा लोकांक जेन्ना हजारांनी जे ट्युरिस्ट येतात गोंयान तांकां फर्स्ट हांगा हे क्रॉसिंग करचें पडटा आनी ह्या एक्सिडंटान तेंचो खंय तरी जीव वयपाचो हे येता. पूण हे खंय तरी ऑथॉरिटीन लक्ष घेवपाची गरज आसा आनी हेचेर खंय तरी सुटावो करपाचा. लोकांची आनी ट्युरिस्टांची मागणी आसा की हांगा एक तर ओवरब्रिज आसपाक जाय नाल्यार कितें तरी सोल्युशन आसपाक जाय. नो डावट हायवे आसा, एअरपोर्ट आसा, ग्रेड सेपरेटर बांदलो, पण जे लोकल जे चलोन वयपी लोक आहा जावं हांगा जे लोकल जे बसीस आहा ते खंय तरी घेवपा खातीर वयपी लोक हांगा तांकां खंय तरी पेडिस्ट्रियना खातीर एक सुविधा जावची अशी लोकांची मागणी आसा. विमानतळा भायर गाडयो उपलब्ध नाशिल्ल्यान लोक टॅक्सी बसी सोदपाक विमानतळा भायर वतात, पूण रस्तो हुबपाक भोव त्रास जातात. चड प्रमाणात आनी वेगान गाडयांची येरादारी जाता आशिल्ल्यान अपघात जावं येतात. हे अपघात टाळपा खातीर थळाव्यांनी पेडेस्ट्रियल ब्रिज उबारपाचो अशें मागलां. चलप्यांक अशे तरेचे पाय पूल बांदून दिले जाल्यार बऱ्याक पडटले खंय. आयकात थळाव्यांक. दाबोलीम एअरपोर्ट इंटरनॅशनल हो आमचो गोंयचो एक सुंदर एअरपोर्ट आसा आनी हांगसर आमच्या गोंयान ट्युरिस्ट खूब येता, इंटरनॅशनल येता तशें लोकलूय येता. पूण हांगसर जो एक प्रॉब्लेम आसा हो केन्नाच्यान फेस जालो की जेन्ना ग्रेड सेपरेटर जेन्ना ओपन केलो आनी हे ट्राफीक जे आहा NH60 नॅशनल हायवे 16B तो एकदम फास्ट मुवमेंट जाता. आतां पयलीं कितें जातालें ट्राफीक सिग्नल आसताले आनी हांगसर व्हेहिकल स्टॉप जाताले आनी क्रॉस करूंक मेळटाले. आतां तशें कांय करूंक जायना. सिग्नल काडलेल्याक गाडयो स्टॉप जायना, गाडयो एकदम फास्ट मुवमेंट जाता. आमच्या पॅसेंजर्स एज वेल एज द स्टाफ आहा एअरपोर्टाचो तांकां क्रॉस करपाक इतले त्रास जाता आनी रिस्क जाता की डेंजरस आसा हांगसर. एक अशें जावचें न्हू की हांगसर फॅटलिटी जावन मागीर गव्हर्मेंटाचे दोळे उगडचे. तेच्या पयलींच एक म्हाजें मागणें आसा की गव्हर्मेंटान हांगसर की पेडेस्ट्रियन ब्रिज घालचो जेणे करून लोकांक फॅसिलिटी जातली की क्रॉस करपाक रोड. फाल्यां फॅटलिटी जावन हांगसर जावच्या पेक्षा पयलींच केल्लेलें बरें. शंकर कितें सांग सोदता ह्या जंक्शना बद्दल, कितके त्रास जाता जे ट्युरिस्ट हांगा गोंयान येता तेंच्या खातीर? पळय हे जेन्ना जंक्शन बांदलेलें न्हू जेन्ना डेव्हलपमेंट केल्लेलें हें तेन्नाच्यान हो प्रॉब्लम एक्चुअली पयलींचो जो कोण आमदार आसलेलो आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हेंच्यांनी हो इशू ध्यानान घेवन तेंच्यांनी पयलीं फूट ओवर ब्रिज बांदपाक जाय आसलेलो नाजाल्यार अंडरग्रावंड पाथ तरी करपाक जाय आसली, जेणे करून हे जे आयज ह्या इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर जे लोक येतात कितें आनी हो रोड तांकां आतां थोडे टॅक्सीन वचोंक सोदिनात, थोडे टॅक्सीन वचून प्रायवेट बसीन बीन वचोंक सोदतात, तांकां हो रोड क्रॉस करचो पडटा. आनी हांगासर व्हडले हेवी ट्राफीक चलता, कोळशाचो ट्राफीक म्हणनाका, दुसरो ट्राफीक म्हणनाका कितें, आनी क्रॉस करतना ते बेगा आपली लगेज घेवन जेन्ना क्रॉस करता न्हू तेन्ना प्रॉब्लेम जाता आनी एक्सिडंट जावपाचे मॅक्झिमम चान्सीस आसता. आनी हांगा एक्सिडंट जावन लोक मेले सुद्दां. ह्या स्पॉटाचेर लोक क्रॉस करतना एक्सिडंट जाला, कोणाचे पांय मोडले, कोण मेले, हे केसीस आमी पळयल्या. सो सरकार इतले नेग्लिजंट आसूंक शकना. हे बारीक गोश्टी एक्चुअली हे जे कोण मंत्री संत्री आहात न्हू तेंच्यांनी लक्षान घेवन हे पयलीं करपाक जाय. दीज आर द बेजीक. येदो मोठो 500 कोटीचो एअरपोर्ट बांदलो आनी ताका 50 लाखाचो फूट ओवर ब्रिज ना, आसतलो कोणूय. आयज आमी रेल्वे सुद्दां पळयता जेन्ना क्रॉसिंग आनी फूट ओवर ब्रिज आसता एका. सो एअरपोर्टाचेरूय तोच फूट ओवर ब्रिज करपाचो, कित्याक एक बायल आपल्या धाकट्या भुरग्याक घेवन क्रॉस करतना जर सपोज एक्सिडंट बीन जालो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? सो दीस इज अ व्हेरी डेंजरस स्पॉट जो एअरपोर्टाच्या तोंडा फुडें आहा. कितें आमी सरकारा कडेन मागता की हांगासर तेंच्यांनी
तेंचे जे मिस्टेक्स जाले ते रेक्टिफाय करपाचे, फूट ओवर ब्रिज नाल्यार अंडरग्राउंड पाथ तरी करून क्रॉसिंगाक लोकांक इजी करपाचे. चलत वचप्यां खातीर पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग आणि फुटब्रिज बांदपाचे उतर येरादारी मंत्र्यान दिला. ऐकात माविन गुदिनोक. The work of a bridge going on from one side to another. That bridge will be broadened and there will be a pedestrian crossing on that, allowing people to cross over at the side. Even it is there in their design. I hope they are going to implement it. Even otherwise, I had asked them to make a footbridge where it will be only for pedestrians to cross over, so making the task easier. If they have not done it, I will make them do it. I am very much seized of the problem because it is dangerous when people are crossing. If some car or some other vehicle goes over them at high speed, you know what will happen. गोवा दृष्टिवातील हिरू महाले वास्कोच्यान. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मंगळारा म्हापशे पुलिसांनी एका चोराक धरलो. पुलिसांनी ताचे कडल्यान 5 मोटरसायकली जप्त केल्यात. 19 वर्सां पिरायेच्या ह्या चोराचें नांव युवराज गुजराती. मंगळारा म्हापशा पुलिसांनी युवराज गुजराती ह्या 19 वर्साच्या पिरायेच्या एका चोराक धरलो. तो काणका रावतालो. पुलिसांनी ताचे कडल्यान 5 मोटरसायकली जप्त केल्यात. ह्यो मोटरसायकली चोरल्या उपरांत ताणें कुचेली दोंगरार व्हरून दवरिल्ल्यो. कांय मोटरसायकलीचे पार्ट्स ना जाल्यात. ऐकात थळाव्या पुलीस अधिकाऱ्याक. That on 9/5/2022 we received complaint of a theft or auto vehicle theft of a Aprilia. So the case we registered that case, and upon investigation we developed information through our sources that he was involved in earlier crime also. One Yuvraj Rajesh Gujarati, 19-year-old, resident of Verla, Kanka. He was our main suspect. We got him, interrogated him, arrested him under 41 and conducted interrogation, and we managed to recover 5 motorcycles from him. एक मोटरसायकल त्यांच्यानी बांदाच्यान चोरला, बांदा महाराष्ट्र, आणि बाकीचे मोटरसायकली एक एप्रिला म्हापसाच्यान चोरला, बाकी एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाकडे एक चोरल्या, आणि बाकीची यामा आणि एक 2-3 मोटरसायकली यांचे नंबर प्लेट बीन ते आम्ही ओनर्जांक चेसी नंबर बीन हे करून आरटीओन धाडून ओनर्जांक फायंड आउट करतले, आणि विल सी वेदर एनी FIR इज रजिस्टर्ड इन दीस केस. आता हेका आमी 2 दीस पुलीस कस्टडी रिमांड दिला. 2 दिसांक आमी ताका इंट्रोगेट करतले. वी सस्पेक्ट डेट ही मस्ट हॅव रॉब्ड मोर व्हेकल्स ऑल्सो, आणि तेजे वांगडा एकॉम्प्लीस तेजे थोडे एक मायनर भुरगे आहा, सो तांकां आमकां अरेस्ट करपाक मेळना. बट वी वील ट्राय टू सेंड देम इन अपनागर फॉर रिहॅब. एंड दीस युवराज वी हॅव अरेस्टेड बिकॉज इज मेजर, सो मेजर आहा. बाकीचे कितले जाण सर? बाकीचे आनीक 2 जाण मायनर आहा 2 जाण. हेच्या पयलीं हो एक इन्वॉल्व जाल्लो थेफ्ट केसीनूच, आणि बिकॉज ते थेफ्ट केसीन इन्वॉल्व जाल्लो म्हणून ताका ऑन सस्पिशन आमी 41 अंडर अरेस्ट केल्लो. सो देन इंटरोगेशनाचेर तेणी हे सगळी रिकवरी दिली आमकां. सो आतां सध्या ताका 2 दीस रिमांड घेतला आमी. फुडें कितें जाता तें पळयता. ह्यो व्हेकल सगळ्यो आसा पळय चोरलेल्यो, त्यो घेवन खंय दवरलेल्यो तेणी? कुचेले ते दोंगरांनी दवरलेली. कुचेले ते बुशी एरिया आहा पळय थंयसर लिपोवन दवरलेली, आनी तेजो फ्युचर हें आसलो तो स्क्रॅपाक कितें तरी विकपाक. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकर. वास्को एके 6 वर्सां पिरायेच्या चलयेचेर लैंगीक अत्याचार जाला. वास्को पुलिसांनी हे प्रकरण नोंद करून भारतीय दंड संहितेचे कलम 376 आणि गोंय बाल हक्क कायदो आणि पॉस्कोचे कलम 8 अंतर्गत गुन्यांव नोंद केला. फुडलो तपास चालू आसा. इन्कम टॅक्स खात्यांत काम करपी 3 बायलांची लैंगीक पिडणूक केल्ल्या प्रकरणाची सुनावणी आज पणजेच्या सत्र न्यायालयांत जाली. या प्रकरणात 2 इन्कम टॅक्स निरीक्षकांचो आस्पाव आसा. तातूंतल्या एका आरोपीक कोर्टान अटकपूर्व जामीन दिल्या, जाल्यार दुसऱ्या आरोपीची सुनावणी फाल्यां जातली. Sessions Court Panji has passed orders in 2 anticipatory bail applications of the Inspector of Income Tax. The Honorable Session Judge has passed orders allowing the 2 anticipatory bail applications with conditions, and one of the applicants has been order has been kept tomorrow morning.
We have full faith in the judiciary and we will come out clean. That's all I want to say. Condition not to leave the state, not to leave the country, and around bond of rupees 50,000 and surrendering passport and not to threaten with the witnesses. So these are the main strong conditions they have imposed. Bill made दोग जाणांक एंटिसिपेटरी बेल ग्रांट जाल्या. नाव दे वील रिपोर्ट टू द पुलीस स्टेशन. दे वील कॉपरेट विथ द इन्व्हेस्टिगेशन. नेक्स्ट डेट फाल्यां दवरल्या सकाळी 3rd एप्लिकंटाची ऑर्डरीक फाल्यां दवरल्या. ऑर्डरीक दोग जाणांची ग्रांट जाली आज विथ कंडिशन. पेडे म्हापशेच्या कामर खाजनाच्या श्री देव मंजुश्वर देवस्थानाच्या माचयेर थळाव्या कलाकारांनी मंगळारा स्वराजाचा सेनापती हे नाटककार ना ल मोरे हांचे संगीत नाटक झेतान सादर केले. मनाक धादोसकाय दिवपी मधुर पदां आनी कलाकारांच्या वीर रसांतल्यान देखण्या अभिनयाक लागून नाटक उंचायेर पावले. फामाद लायट डिझायनर राया कवळेकरान हें नाटक दिग्दर्शीत केल्लें. श्री देव मंजेश्वर देवस्थानाच्या 18व्या वर्सुकी दिसा निमतान घडोवन हाडिल्ल्या सुवाळ्याचो हें नाटक एक भाग आसलें. समारां, पुजा, महाप्रसाद, दिवजां, फॅन्सी ड्रेस, नृत्य सर्त अश्यो विविध कार्यावळी जाल्यो. मंगळारा रातीकडेन पावणी जाली आनी त्या उपरांत स्वराज्याचा सेनापती हें शिवकालीन नाटक सादर केलें. विश्वास मेस्त्रीन तेका संगीत दिल्लें. विठ्ठल मेस्त्रीन ताल सांगात दिलो. घेवया ह्या नाटकाचो आस्वाद. गोवा 365 खातीर पेडे म्हापशेच्यान जवाहर बर्वे. आसानी चक्रीवादळान देशाच्या पूर्व दर्यांत धुमाकूळ घाला. गोंयांत ताका लागून कुपां दाटल्यात. चडीक तापमान सुमार 3 अंशांनी उणाव तयार जाला. IMDन 11, 12 आनी 13 वेर कांय कडेन हलकोसो पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. अशें आसलें तरी 14 मे सावन हवामान सुकें उरतलें अशेंय सांगलां. नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी ना. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.